आज सगळे जण हांगासरल्यान अयोध्येक वचपा खातीर गोंयची पहिली बॅच जी आसा ती आयज अयोध्येक वचा एक खूप आनंदाची अशी गजाल आसा. सगळे रामभक्त जे आसात ते एकठांय जाल्ले आसात आणि अयोध्येक वतात. म्हाका रामाचो आशीर्वाद घेऊन ते सगळे जण येतले गोंयाक एक खूप व्हडली उमेदीची अशी गजाल आसा. त्यांना सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता. हांवें वचूना, हांवें पळोवना, हांवें पळयला, हांवें पळोवना, पळयतकच सांगता मागीर.